राजदूत कोंकणी भाशेचो. खोल अगोनीत प्रेम ताका कोंकणी भाशेचो. तियात्र बरोवपी, कलाकार, लेखक, कवी, गावपी उत्तम दर्जाचो. काळजान गिरेस्त, मुखामळान रुपेस्त, साहित्यान गुणेस्त व्यक्ती तो. खऱ्यानच शक्तिवंत राजदूत हो मनीस आमचे आवय भाशेचो. खऱ्यानच शक्तिवंत राजदूत हो मनीस आमचे आवय भाशेचो. पुष्कळ वर्सां सरोन गेली माय भाशेची निर्लोभी सेवा करता. अनेक योग्य पुरस्कार सन्मान ताच्या अस्तित्वाची सोबाय वाडयता. आपले माय भाशे पासत नेहमीत मोठ्या प्रमाणान योगदान दिता. ल्हानविकायेन गोंयची संस्कृताय, दायज, परंपरा फुडें व्हरता. ल्हानविकायेन गोंयची संस्कृताय, दायज, परंपरा फुडें व्हरता. इश्टा, गोंयकारपण ही आमची कल्पना खऱ्यानच काय गोड गोड जाणा जावंक ह्या महान पुरुषाची इश्टागूट जोड. कोंकणीचो फांकीवंत भोक्त नांव गाजता आलतोड पोलतोड. कोंकणीच्या वावरांत फाटीं सरोना मोडूंक आपली जोड. कोंकणीच्या वावरांत फाटीं सरोना मोडूंक आपली जोड. कोंकणीचो नीज मोग ताच्या शिरांनी व्हांवता. कोंकणी उलय, लंडन फुलय आकाशवाणी कार्यावळींत नेटान वावुरता. लेख, कविता, पदां उर्बेन आनी उर्जेन सादर करता. आपल्या पुराय शेगुणी कुटुंबा सांगाता कार्यावळींत रंग हाडटा. आपल्या पुराय शेगुणी कुटुंबा सांगाता कार्यावळींत रंग हाडटा. सुपरस्टार सेजार डिमेलो ह्या देखीवंत साहित्यकाराचें नांव. मांडोवी नदीचे देगेर तुजो सोबीत संवसार, तुजो गांव. आवाज रेडिओचेर तुज्या साहित्यीक पाळोवाचें आमकां इस्तीम आसाव. कोंकणी उलय, लंडन फुलय अदीक परजणूंक जाय तुजें बेसांव. कोंकणी उलय, लंडन फुलय अदीक परजणूंक जाय तुजें बेसांव.